श्रीमती मीरा शणै. ग्रामीण आणि आदिवासी समुदायाचे विकलांग युवजनांचे उद्योगाधारित कौशल्य तरबेती क्षेत्रांतू अग्रेसर म्हणून नाव पाविली मीरा शणै यूथ फॉर जॉब्स ह्या संस्थ्याचे स्थापकी आणि CEO जावन सेवा दिता आसा. फाटले 9 वर्सांतू तिने यूथ फॉर जॉब्स संस्थो देशांतूची ह्या क्षेत्रांतू एक व्हड संस्थो जावन राबयला आणि त्या निमित्त एक सशक्त बदलाव हाडला. असंख्यात विकलांग युवजनांक तरबेती दिवन काम घेवन दिवन तांकां स्वावलंबी करचे एक महत्वाची काम हो संस्थो करता. मीरा शणैले मुखेलपणारी ह्या संस्थो आजी देशाचे 28 राज्यांतूय अस्तित्वांत आसा. हांनी 500 चड कंपनी संगाता ह्या संस्थ्याचो संबंध वाडयला. विकलांग युवजनांक सशक्तीकरण करचे तिगेले हे कामाक यूथ फॉर जॉब्स संस्थ्याक अनेक प्रशस्त्यो लाभल्यांची. भारताच्यो राष्ट्रपतील्या हातांतल्यान राष्ट्रीय विकलांग सशक्तीकरण प्रशस्ती, अमेरिकाचे MITंतल्यान गौरवान्वित फ्युचर ऑफ वर्क्स पुरस्काराचे एशिया खंडाचे आवृत्ती लाभल्या. आर्ता मीरा शणैले नाव प्रतिष्ठित ग्रँट अँड थॉर्टन सबेरा पुरस्काराचे चेंज मेकर अवॉर्ड हाका निर्देशित जावन ती ह्या प्रशस्तीन सन्मानित जाल्या. हार्वर्ड बिझनेस स्कूलाचे प्रकटणेंतूय तिगेल काम एक केस स्टडी म्हणून उल्लेखित जावन प्रशंसेक पात्र जाला. मीरा शणै विकलांग युवजनांगेले सशक्तीकरण विशयांतू देश विदेशांतुल्यो प्रतिष्ठित वेदिरी उलोवणे दिवच्याक आह्वानित जाल्या. भारत सरकाराचे विकलांगांचे कौशल्य मंडळींतूय ती सदस्य जावन आसून त्या संबंधी येवजण्यो रचन करूक खूब देणे दित आसा. हाजे पहिले तिने आंध्र प्रदेश सरकाराचे ग्रामीण अभिवृद्धी विभागांत काम केला आणि थंय देशाचे प्रथम सरकारी कौशल्य मिशन स्थापन केलेल कीर्ती घेतल्या. 6 वर्स तिने ह्या मिशनांत केलेल कामा निमित्त भारताचे कौशल्य नीतींतू परिणामकारी स्वरूप येवच्याक साध्य जाले. तिने UNDP वर्ल्ड बँकाचे दक्षिण पूर्वी एशियांतू अभाग्यवंत युवजनांक कौशल्य तरबेती दिवचे भरपूर अनुभवही घेतला. नॉट जस्ट आर्ट म्हणजे अंतर्जाळी पोर्टल तिने स्थापन करून विकलांग कलाविदांचे कलाकृतींक विश्वस्तरारी विक्री करचे अवकाश कोरून दिला. तिने बरयले यू कॅन बी स्मार्टर अँड वायसर म्हणजे पुस्तक विकलांग युवजनांगेले सामर्थ्य संसाराक दाखोवची प्रेरणा स्रोत जावन आसा. मीरा शणै हांका विकलांग युवजनांक सशक्तीकरण केलेले अभूतपूर्व कामा खातीर 2020 वर्साचे श्री बस्ती वामन शणै विश्व कोंकणी सेवा पुरस्कार फावो जाता.